नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजेश वज्रेकार हांणी बरोवन सादर केल्ले जिल्लो वार्तापत्रा खातीर ह्यो आसात दिवचलच्यान खबरो. वाचपी सविता बर्वे. गोंय सरकारचे कला आनी संस्कृती खातें, माहिती आनी प्रसिद्धी खातें, रवींद्र भवन सांखळी हांच्या जोड पालवान कारगिल विजय दिवस आनी ऑपरेशन सिंदूरच्या निमतान एक शाम सैनिक के नाम ही कार्यावळ जाली. हे कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाजीर आशिल्ले. मुखेल उलोवपी म्हूण ब्रिगेडियर अनिल परेरा आनी ब्रिगेडियर PM करियप्पा हजर आशिल्ले. हे निमतान खासा संगीताची कार्यावळ जाली. हातूंत अभिषेक मारोळकर, रश्मी मोघे, पलाक्षी दीक्षित, मैत्री नायक, अंतरा कुलकर्णी आनी नवाब शेख हांणी वांटो घेतिल्लो. गोवा कॉलेज ऑफ नॅचरोपॅथी आनी योगीक सायन्स सांखळी आनी रवींद्र भवन सांखळी हांच्या जोड पालवान प्रधानमंत्री कार्यालयांतल्या कर्मचाऱ्यांक आनी कमांडो खातीर वजन उणें करप हाचेर मार्गदर्शन आनी व्याख्यान दिवपी नामनेचे डॉक्टर जगन्नाथ दीक्षित हांचें व्याख्यान रवींद्र भवन सांखळी हांगा हालींच जालें. हे कार्यावळींत डॉ. जगन्नाथ दीक्षित हांचे सांगातान रवींद्र भवन सांखळीचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकर आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. आपल्या उलोवपांत डॉ. जगन्नाथ दीक्षित हांणी निरोगी जिवनशैली आनी रोगमुक्त जीण, व्यायाम, दिनचर्या आनी ताचे फायदे तशेंच ॲसिडिटी आनी ताचेर नियंत्रण ह्या विशयाचेर मार्गदर्शन केलें. रस्त्यांत सुणी तशेंच बेवारशी गोरवां हांचो बंदोबस्त करपा खातीर दिवचल पालिकेन खासा येवजण आंखल्या अशी माहिती नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी दिल्या. हे विशीं नगराध्यक्ष नाटेकार हांणी मुखार सांगलें की दिवचल पालिका वाठारांत कांय सुवातींनी रस्त्यांत गोरवां आनी सुणी भोंवतना दिश्टी पडटात. ह्या गोरवांक लागून येरादारीक आडमेळ येता, त्याच प्रमाण अपघात जावंक शकतात. रस्त्यांत सुणी तशींच गोरवां हांचो बंदोबस्त करपा खातीर दिवचल नगरपालिकेन खासा येवजण्यो आंखल्यात आनी ताची अंमलबजावणी सुरू जाल्या. बेवारशी गोरवां सांपडलीं तर तांकां गोशाळेंनी व्हरपाचो बंदोबस्त नगरपालिकेन केला. तशेंच रस्त्यांत सुण्याचें निर्बिजीकरण करपाच्या नदरेंतल्यान काम सुरू केलां अशें नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी सांगलें. गोंय सरकारचे कला आनी संस्कृती खातें, वेदांत एंटरटेनमेंट, सत्तरी रिपोर्टर फोरम आनी रवींद्र भवन सांखळी हांच्या जोड पालवान तिसरो सर्गेस्त वासुदेव काणेकार नाट्य महोत्सव सांखळीच्या रवींद्र भवनांत जालो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हजर आशिल्ले. तांच्या वांगडा सामाजीक कार्यकर्ता सुलक्षणा सावंत, कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक सगूण वेळीप आनी सांखळी रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकर हाजीर आशिल्ले. ह्या महोत्सवात ओ बाय गव्हर्मेंट घो जाय, आयतो पयसो करता पिसो, पावलार पावली नाचयता बावली, जाल्यार फॅमिली लय भारी ही कोंकणी नाटकां जालीं. 4 दीस चलिल्ल्या ह्या नाट्य महोत्सवाक रसीक व्हडा संख्येन हजर आशिल्ले. संजना पब्लिकेशन्सच्या वतीन सांखळीचे नामनेचे लेखक प्रदीप लवंदे हांच्या उत्तरालय ह्या ललीत संग्रहाचो लोकार्पण सुवाळो हालींच जालो. सांखळीच्या डेल्मन सभाघरांत सांजे 5 वरांचेर जाल्ल्या ह्या पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्याक मुखेल सोयरी म्हूण समाजीक कार्यकर्ता सुलक्षणा सावंत हजर आशिल्ली. खाशेले सोयरे म्हूण ज्येश्ठ साहित्यीक आनी संशोधक डॉ. राजय पवार, प्रकाशक दिनेश मणेरकार हजर आसले. संजना पब्लिकेशन्सचे दिनेश मणेरकार हांणी येवकार दिलो. अनिल वेर्णेकार हांणी सूत्रसंचालन केलें. हे वेळार राजय पवार, सुलक्षणा सावंत हांचें उलोवप जालें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे विकसीत भारत 2047 आनी गोंय सरकाराचे विकसीत गोंय 2037चे सोबीत सपन पुराय जावप ही काळाची गरज आसा आनी हाका लागून 10 वर्सां आदीं गोंयची सर्वांगी उदरगत जावप गरजेचें आसा. हाकाच लागून अंत्योदय तत्वाचेर गोंय सरकार काम करत आसतना अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या मळार सरकाराचो वावर चालू आसा अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. दिवचल मतदारसंघांतल्या मेणकुऱ्यांत 10 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाच्या बुनयादी फातर बसोवपाच्या सुवाळ्यात ते उलयताले. हे वेळार तांच्या वांगडा दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये, जिल्लो पंचायत वांगडी प्रदीप रेवणकार, जलस्रोत खात्याचे मुख्य अभियंता सुभाष बेळगांवकार, डॉ. कौस्तुभ पाटणेकार हाजीर आशिल्ले. आपल्या उलोवपांत मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें की 60 कोटी रुपया खर्चाचो हो प्रकल्प एका वर्सा भितर तयार जातलो आनी संबंदीत कंपनी 5 वर्सां प्रकल्पाची देखभाल आनी वेवस्थापन करतली. ह्या प्रकल्पांत अत्याधुनीक प्रयोगशाळा, 24 वरांक एकदा उदक टेस्ट करप, तशेंच ह्या प्रकल्पाच्या अंतर्गत 25 किलोमिटरची पायपलायन जातली आनी साळ, मेणकुरे आनी लाटंबार सेकच्या सुमार 11,500 लोकांक ह्या प्रकल्पाचो लाव जातलो. गोंयची सर्वांगीण उदरगत घडोवन हाडपा खातीर तरणाट्यांनी सरकाराक सहकार्य करपाची गरज आसा आनी इतल्यान राजेश वज्रेकार हांणी बरोवन सादर केल्लें जिल्लो वार्तापत्र हांगाच सोंपता. नमस्कार.